हेजेर कसो विचार आसा? हांगा खूब पयलीं पसून ही नागाची घुमटी आसा हांगा आनी पयलीं पसून हांगा लोक अशें मानताले की हांगच्यान बाजारकारांचो नाल्ल दवरून मान दिवन हांगच्यान पार काडटाले. सो ती मागीर मदीं मदीं कितें जालें हांगा म्हणल्यार खूब तेंपान मागीर हांगा बरें हें केलां, हांगा रिनोवेशन केलां आनी ताका मान दिवपा खातीर बरे भशेन हांगा हें केलां. आतां आज नागपंचमीची निमित्यान खूब लोक हांगा आयल्या आनी हांगा पुजा करून गेल्यात आनी म्हजी अशीच मागणी आसा नागदेवा कडेन की तो राखणदार हांगचो आनी हांगा जें कितें बरे भशेन जावनी आनी सगळ्यांची राखणी करून बरे भशेन हांगा आसचें अशी म्हजी मागणी आसा. ताजी स्टोरी मातशें आमकां हिस्ट्री सांगा. वास्को बाजारकारांचो सप्ताक स्टार्ट जाता पळय तेन्ना वास्को बाजारकारांचो पार हिंगाच्यान स्टार्ट जाता. तेन्नाच्यान ती धाकटी तेंचे नाल्ल करून तेमी हिंगाच्यान सप्ताक स्टार्ट करताले. ती घुमटी धाकटी आसली ती आमी ती स्लो स्लो करून बांदली व्हरली. इतलेंच आनी कांय ना. लोक नागाक दूद घालता हिंगा नागपंचमीक आमी ते स्टार्ट केले परंपरा ती.